सर्वेस्पोराक वखाणली तारण मोहिमा पदवी ताचे निर्णय सात्विक ताच्यो कोरण्यो न्यायीक सर्वेस्पोरा देवान रासवडकी हातान घेतली चोवीसांतेच्या रोचना देवाक दितात वखाणली. आयज आमी मागणें करुया जॉनी नरोना हाच्या आत्म्या पासत तेच परी शेरल डिसूसा चे बरे भलायके खातीर बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मगळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांट घेवचे खातीर आमचीं पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोदपोत बेदारा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायटां धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सोनार सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती कर म्हूण प्रार्थून मागता. सोडपोत बेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. सोम्या काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर. प्रार्थुया. भोववर्त्या देवा आमच्या मोहिमेवोन बापा पवित्र आत्मो आमच्या काळसांनी देवून येवं आनी आमचे भितर रावूं. तुजे मोहिमेचें मंदीर तो आमकां करूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. धर्मदूताच्या इतिहासा वेले वाचप. मिलेत तावन पावलो एफेसाचे पवित्र सभेच्या जाणट्यांक आपोवंक धाडले आनी ते पावले तेन्ना ताणें तांकां अशें म्हळें, आसियेंत हांवें पांय दवरला तेतून थावन हांव तुमचें मोदें कसो जियेलां तें तुमी जाणात. सगळे ल्हानविकायेन आनी सुदैवांचे आडकांक लागून दुखी कोश्टां मदें हांवें सोम्याची सेवा केल्या. तुमकां बऱ्याक पडटा तें करूंक हांव केन्नाच फाटीं सोडलो ना. हांवें तुमकां 2 परगट केला आनी सभे मासात तशेंच तुमच्या घरांनी तुमकां शिकोवन दिल्या. देवाशी परतून येयात आनी आमच्या सोम्या जेजूचेर विस्वास दवरात म्हूण जुदेवांक आनी ग्रेकांक हांवें उलो मारला. आनी आतां पळयात, कैदी जालोच म्हूण समजून हांव जेरुसल्याक वेतां. थंय म्हाका कितें घडटलें तें हांव वूच नकळो, पूण म्हाका बणकोण आनी खोश रावतात म्हूण पवित्र आत्मा सगळ्या शारांनी म्हाका कळयत आसा. पूण हांव म्हज्या जिवाची पर्वा करिना न्हय म्हूण ताका कसलेंच मोल दिना. देवाच्या देण्याच्या शुभ वर्तमानाक साक्षी दिवचे पासत म्हज्या जिविताच्या शेवटाक सोम्या जेजू कडचें घेतिल्लें मुणयारपण शार्ती पावोवंक ही एकूच म्हजी आशा. हांवें तुमचे मोदें भोवून राज परगटलां, तर आतां तुमी सगळीं नव्यान म्हजें तोंड पळोवचीं नात म्हूण हांव बरो जाणो. देखून आयच्या दिसा सोपूत घेवन तुमकां सांगता, तुमकां सगळ्यांक जिवाचो हांव जबाबदार न्हय, कित्याक देवाची आख्खी येवजण तुमकां कळीत करूंक हांव फाटीं सरूंक ना. देवाचें उतर हें, जबाब
प्रितुमेच्या राजानो देवाच्या मानाक गायोन कोरात. आनी एक फावट प्रितुमेच्या राजानो देवाच्या मानाक गायोन कोरात. देवा तुज्या उदार बळेपणाचो तुवें बरोच पावस धाडलोय आनी सुकून बोरपून गेल्लो तुजो दीस तुवें नव्यान सुफोळ केलोय. थंय देवा तुज्या बरेपण तुज्या गोरिबांक तयार केल्लें तुजे पुरचेक बिराड गावलें. साबा प्रितुमेच्या राजानो देवाच्या मानाक गायोन कोरात. दिसान दीस निरंतरी देवाक वाखाणुया. आमची सोडवण करता तो देव आमचो भार आपुणूच उबारता. कसलो देव आमचो ताच्या हातान ताळोन आसा. मरणाची आनी जिवीत सर्वेस्परा देवाचेच गूट. साबा प्रितुमेच्या राजानो देवाच्या मानाक गायोन कोरात. सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय. हांव बापा कोडे मागतलो आनी तो तुमकां आनी एक शारोती दितलो आनी हो तुमचे सोबे सदांकाळ आसतलो. सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सुवाळा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आपले दोळे स्वर्गाक लावन जेसून म्हणलें, बाबा वेळ पावलो. पुतान तुका महिमा दिवंक तुज्या पुताक महिमेवंत कर. तुवें ताका दिल्ल्या सोमेस्तांक ताणें सासणाचें जिवीत दिवचे खातीर आख्ख्या मनशा कुळाचेर तुवें ताका अधिकार दिलाय. सासणाचें जिवीत तें हें तांणी तुका एकल्याच खऱ्या देवाक आनी तुवें पाठयला त्या जेजू क्रिस्ताक ओळखून घेवंक. हांवें तुका प्रितुमेचेर महिमा दिली. तुवें म्हाका करूंक दिल्लें काम हांवें शार्ती पावयलें. आतां बापा संवसार आसचे आदीं तुज्या सांगाता जी म्हाका महिमा आसली तेच मोहिमेन म्हाका बोर. संवसारांतले काडून तुवें म्हाका दिलाय ते मनशांक हांवें तुजें नांव कळीत केलें. तें तुजें आसलें आनी तुवें तें म्हाका दिलें आनी ताणें तुजें उतर सांबाळलें. जें सगलें तुवें म्हाका दिलाय तें तुजे कडसून येता म्हूण आतां तांकां कळ्ळें. जी शिकवण तुवें म्हाका दिलें ती हांवें तांकां दिल्या आनी तांणी ती मानून घेतल्या आनी हांव तुजें सून आयलां म्हूण तांणी खरेपणी ओळखून घेतलां आनी तुवेंच म्हाका पाठयलाय म्हूण तांणी सोत मानलां. तांचे पासत हांव मागतां, संवसारा पासत मागिना, पूण तुवें म्हाका दिलें तांचे पासत मागतां. कित्याक तें तुजें, जें म्हजें तें सगलें तुजें आनी जें तुजें तें सगलें म्हजें. आनी तांचे वरवीं म्हाका महिमा मेळ्ळ्या. आनी आतां हांव आनीक संवसारांत ना पूण ते संवसारांत आसात आनी हांव तुजेशी येतां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता पावलोची देख. तो म्हणटा हांव म्हजें जिवीत ल्हानविकायेन जियेलां. दुखा कोश्टा मदें हांवें सोमयाची सेवा केल्या. पावलो भाशेन आमी ल्हानविकायेन जियोंक जाय. आमी कोश्टा दुखे मदें सोमयाची सेवा करूंक जाय. फुडें म्हणटा पावलो, हांवें शिकवण दिल्या देवाशी परतून येयात, सोमया जेजूचेर विस्वास दवरात. आमी हीं उतरां आयकून पातोक सोडून देवाशी परतून बोगोर बोगोर येवंक जाय आनी सदांच सोमया जेजूचेर विस्वास दवरूंक जाय. जेजू शुभ वर्तमानान म्हणटा, देवा बापाक तुवें म्हाका करूंक दिल्लें काम हांवें शार्ती पावयलें. नियाळुया, आमी देवान आमकां दिलां तें काम आमी शार्ती पावयता जाल्यार देवाची खोशी सदांच करता जाल्यार अशें करूंक
देवाची कृपा मागुया. आमेन. कण्णिक्कोग्गेऊन आम्ही आयल्याव बापा, गोपून दिताव त्यो तुका, भक्तीपणाचो घुटतो बापा, स्वीकार तूं कोरे बापा. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान ओंडो भेटयताव, प्रितुमीन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो जिविताचो उंडो. सासना सासना देवाक सोय, सासना सासना देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान दाक्षरो भेटयताव, नकमालेन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो आत्मीक पिवोन. सासना सासना देवाक सोय, सासना सासना देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सतत वितारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवंक. भोव मोगाळ बापा, तुका मानता तसलें जावं दी आमच्या मागण्याचें आनी बलिदानाचें समर्पण. भक्तीपणी तुका तुजी सेवा करून सर्गेच्या सुखाक आमी सगळीं पावूं. ह्या आनी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वोत वेदारा आनी शासनाच्या देवा, सदकाळी आनी सर्वथांय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जिवन सावन मरणांतलो तो आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो आनी ताच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन स्वर्गात चडलो. अशी ताणें केल्ली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गेचे सब दळपार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दळपारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय, तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोड. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून उरलेली पवित्र खोट म्हूण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची.
तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वाडोवतलें, हें म्हज्या उगडासा कोरात. बाबाताचो घुटपूर गोठुया, सोम्या जेसू तुझें मोरोन आमी समोर रोमतांव, तुझें पुनोर जीवनपण आमी पुरगोटाव, तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आमी ओद्रेगताव, तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आमी ओद्रेगताव. बाबा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्तांव आनी अजिविताचो उंडो आनी इश्टपणीची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायेवंत बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञीची बरका बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीक मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, बागेवंत जोसेफीच्या पोती सांगाता, बागेवंत दंडुता, बागेवंत जुवांव पयलो आनी सतकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर मोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीत घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशाणोत रेखतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकातांतली वाटाय, कित्याक रास वडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोळदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्कार आनी तुजे खुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे
मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें भाग काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागीक सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू, ये तूं ये, म्हज्या काळजान रावोंक ये. जेवणाचे वेळी जेसून उंडो मोडलोय, तुज्याच त्या मासान तो बोदोलोय. कालसिंतलो दाकारोस रगत जायसो केलोय, उपरांतची सांग पियोंक दिलोय. ये ये जेसू मोगाळा, ये ये जेसू दोयाळा, ये ये कोरपे सागोरा, दोनिया बागी वंता. सर्पद्वेदारा आनी काकुतकारा देवा, तूं समोग सगळे रचनेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दोयनाय. ही पिडा पोसोल्ल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात, हांकां ओत्मीक कोताय फावो जावंक आमी मागतां. हे प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं. जेसून आपलो गवळीक वार ह्या उतरांनी सुरू केलो. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक ताणें म्हाका अभिशेक केला. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका परगटोवंक, कुर्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलमांक सांपडलेल्यांक सोडोवंक आनी सर्वेस्पराचें उपकाराचें वरोस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. पवित्र आत्म्याचें मार्गदर्शन ना जाल्यार कोणाच्यान जेसू सोमी म्हूण परगट करूंक जायना. आबा बापा असो उलो मारतलो. आपल्या पुताचो आत्मो देवान आपणाक थावन धाडून आमच्या काळजांनी घाला. पवित्र आत्म्याच्या येण्याची परबेची तयारी करतना जेजूचे फाटलावदार कशे आमच्या मिसावान आदार आमकां मेळच्याक, त्याच पवित्र आत्म्याची देणी आनी फळां मेळूंक आमी आतां मागणें करुया. साबाब, ये पवित्र आत्म्या आमचें जिवीत बोदोल. ये पवित्र आत्म्या आमचें जिवीत बोदोल. जाणवायेचें आनी समजणेचें देणें आमकां दी. बुद्धीचें आनी पोसवेचें देणें आमकां दी. सर्वेस्पराचे वळखीचें, भक्तीचें आनी सोम्याचें भिरांतीचें देणें आमकां दी. प्रिती मोगाची, खुशालकायेची आनी शांतीची कृपा आमकां दी. सोंसणेकायेची, दोयाळायेची आनी बरेपणाची कृपा आमकां दी.
उदारपणाची, दुलाबायेची आनी विस्वाशीपणाची कुरपां आमकां दी. मानसुबेची, आपदमावण्याची आनी निर्मळपणाची कुरपां आमकां दी. हे पवित्र आत्म्या आमचें जिवीत बदल. प्रार्थुया. पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान देवाक तूं तुज्या भावार्थ्याची खालसां उजवाडायताय. त्याच पवित्र आत्म्याचें देण्या वरवीं आमकां जाणवायेन भर आनी ताचे बुसवणेन आमकां खुशाल बरीत कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रोगोत घेतलां. ताणें आपल्या उगडासाक हें संस्कारलेलें जेवण आमी घेवचें म्हूण फॉर्मायलां. ह्या पोसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडो म्हूण खालतेपणी तुजे लागीं मागतां. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. सर्वोत्पिता देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. तोच मोचे सोगले दायज, तोच मोचे ध्यान, तोच मोचे सोगले दायज व्हड आनी ल्हान. मुझे पासून खोस सोसून दिलो ताणें प्राण. सोगलेंच नवे करून जालो मोचे खान. खोडपांतल्या मोवा भाशेन, गोड रुचीक मोवा भाशेन, तोच खोडपांतल्या मोवा भाशेन. चाकून पळय सोमी काय बरो, खोडपांतुरे बोच खरो. मंगळवा भणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव दो. आमेन.